हाय, कशे आहाय तुमी? गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. आज बरें. आज समजता तुमी बरी आहाय. मी सासान भायिल्लें आनी ड्रेस काडो सामकें हें जालें आनी हांव मोठे दिसता सारकें. हें ड्रेस टायट जाताय सारकें. आतां घरान तो लेगीत ड्रेस टायट जाता म्हाका सारकोच. ड्रेस काडे आनी आयज मुगे इयरिंग्स चोय कितली व्हडली ती सारकी. हेल्मेट घालनी दुखता जायना हे इयरिंग्सांचे. म्हळ्यार म्हाका न्हू इयरिंग्स मुगे मेन सारकें चेंज करपाकूच जाय म्हाका. आनी चड मुगे इयरिंग्स ती वायट हांव घालता ती अशें करून लीफ अशी ती एक ड्रेसाचेर तीन वयताय, ताका लागून ती घालता. आनी कितें खबर, आयज हांव तुमकां करेला रेसिपी दाखयता. ही माय स्टायल ऑफ कुकींग. हांव कितको कूक करता आनी बरी लागता. तुमकां कशी लागत ती मागीर तुमी सांगाय. ओके. आनी मागीर मेळया रेसिपी दाखयता. ओके, घालता. स्टे ट्यून. आतां शॉपिंग केलां. भेंडे घेयले लेडी फिंगर, कॅरट. हांव चड कॅरट घेयना, फकत पाव किलो घेता कित्याक ते मागीर उत्ताय म्हूण. कॅबेज आनी करेला आनी मिरसांग, ग्रीन चिली. मिरसांग घेयलो आसाय, सो ह्यो थोड्यो हाड्यो 10 रुपीसांच्यो आनी आसाय मुकोडे सद्या हाडल्यो. आनी कोथमीर पिड्यार जाता. आतां ते न्हू हांव अशें करून सेपरेट पोतयांत घालून फ्रिजीन दवरता. सेपरेट घायले जाल्यार बऱ्यो उरताय ताका लागून. ओके, मागीर मेळटा. आयज तुमकां हांव दाखयता करेला भाजी करता. सो ही करेला न्ही ताका बारीक केले आनी ताका मीठ लावन दवरलां. नाजाल्यार तें मीठ लायल्यार बरें जाता आनी मागीर तेजें उदक सुट्टा तें मागीर भायर उडोवपाचें. आतां टमॅटो, चिलीज इल्लीच सोय घेयल्या, हांव चड सोय घेयना. आनी हळदी, कॅरट, ऑनियन आनी कॅबेज लिव्स. हांव न्हू पयलीं आनी आतां ऑनियन घालता. आनी हें करपाचें मातशें हें जायन येवपाचें. सॉल्ट घालपाचें. सो आनी रोकडा जायन येता. सॉल्टाचेर मीठ घालपाचें. सो मीठ घायलें मागीर टमॅटो घालपाचें. हें जालें न्ही तें तांबडें जालें. टमॅटो एंड ग्रीन चिलीज बारबो घाता. मागीर न्हू मातशें वगत हांव धांपता. आतां मातशें वगत धांपता. आतां तें काडटा. चोय टमॅटो हें जालें, बरें जाण येयलें टमॅटो. हें घालता करेला न्हू मातशें स्क्वीज करून घालपाचें. आनी मागीर कॅरट घालपाचो. आनी आतां ही कॅबेज घालता. इल्लीशी लिव्स आनी
कोकोनट विथ हल्दी आणि कोकोनट सोय. आणि लास्टा मागीर आनी मातशें वगतान हांव मॅगी घालतलें. मॅगी इल्लीशी उडयता. सोय हांव चड गायना. दीस लिमिटेड. सोय चड घायल जाल्यार म्हाका ती तोंडार मात दिसता. अशें करून बरो लागता. आतां आनी मातशें 2 मिनट दवरता. उदक जाय जाल्यार घालपाचें. इल्लेंशें घाल. पूण हांव चडशें न्हू हेजेर कोत्ती ऑयल घालून. चड ऑयल ना. मॅगी घालता लास्ट आनी एक थोडे 5 मिनट दवरता आनी मागीर बंद करता. जालें मागीर ती. केन्ना ट्राय करेन तुमी ही रेसिपी. बरी टेस्टी लागता. चोय म्हाका टेस्टी लागता. तुमकां कशी लागता ती मागीर कमेंट सेक्शनात सांगाय. ओके. जाली. रेडी टू ईट. च्या बी जाली. सगळें जालें आनी आतां मिशनाचें आहलोलें आनी हें बाय येयलां हिंगसान. हूंय म्हणटा तें कॉयराक प्रॅक्टिसेक गेला थिंगसान येयलां. हाय देन गोईंग से केशें आहाय. तुम्ही लाईक करें, सबस्क्राईब करें, कमेंट मारें आणि शेअर मारें. येतोय हें कोत्ता हांव. हें पर्पल कंप्लीट जालो ना. मातशें वर्क आहा थिंग वयर लावपाचो आनी तें सारकें हें जाता. आपल्या ड्रेस काडपा जाय म्हूण येयलो म्हणटरी हांव च्या पितोलें. हांव च्या बा पिलें आनी मुगे संजेसा हांवें थंय काम करपा बसोता मातशें. बरें आयज चोयता. तुमकां पॅटर्न घालो मेळटा जाल्यार चोयता. खंयचो पॅटर्न घालपाचें. खबर आसूं न्ही खंयचो घायल्यार खंयचो घायना तो. ओके मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. ओके बाय.